मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेसवो 23 वळ 13 ते 22. दोंग्या धर्मशास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो, कोटा कोटा तुमचें, कित्याक सोर्गीचें राज तुमी मनशां मुखार धांपतात आनी तुमी भितर सरनात न्हय म्हूण भितर सरूंक सोदतात तांकांय भितर सरूंक दिनात. दोंग्या धर्मशास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो, कोटा कोटा तुमचें, कित्याक एक नवशीस करचे खातीर दर्याचेर आनी दोतोरेचेर तुमी फिरतात आनी कोण एकल्याक सांपडायल्ल्या उपरांत तुमचे परस 2 पावट अदीक एमकोंड फावो आसलेलो तुमी ताका करतात. कुड्ड्या फुडाऱ्यानो, कोटा कोटा तुमचें, तुमी अशें म्हणटात, देव मंदिराच्यान कोणूय सोपूत घेत जाल्यार ती कांयच न्हय, पूण देव मंदिराच्या भांगाराच्या सोपूत घेत जाल्यार ती रिणकार जातात. आरे मुर्ख्यानो आनी कुड्ड्यानो, कितें अदीक वरतें, भांगार वो भांगरा पवित्र जायशें करता तें देव मंदीर? तशेंच तुमी म्हणटात, वेदीच्यान कोणूय सोपूत घेत जाल्यार तें कांयच न्हय, पूण वेदीचेर आसा त्या दानाच्या सोपूत घेत तीं रिणकारां जातात. आरे कुड्यानो, कितें अदीक वरतें, दान वो दान पवित्र जायशें करतात ती वेदी? तर वेदीच्यान सोपूत घेतात ती तिच्यान आनी तिचेर आसा तितल्याच्यान सोपूत घेतात, आनी देव मंदिराच्यान सोपूत घेतात ती ताच्यान आनी तातूंत रावता त्या देवाच्यान सोपूत घेतात, आनी सोर्गीच्यान सोपूत घेतात ती देवाच्या शिवासणाच्यान आनी ताचेर बसलेलो आसा त्या देवाच्यान सोपूत घेतात. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार.